वर्सां पयलीं आमी SJVN कडेन MoU सायन केला. मॅन्युफॅक्चर ग्रीन एनर्जी इन गोवा. आतांच तुमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलें की बाय 2040 we want to cover everything. Our intention to reduce pollution. आणि पोल्युशन जर रिड्यूस जालें जाल्यार कन्वर्शन हें इम्पॉर्टंट. आनी त्या खातीर आजचो जो MoU केला तो जवळ जवळ इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन विच इज वन ऑफ द बिगेस्ट कंपनी ऑफ इंडिया इन ऑयल सेक्टर एंड रिन्युएबल एनर्जी. आनी हो MoU करता आसतना एका वर्साचें टार्गेट आमी दवरला आनी 800 मेगावॅट वीज तयार करपाची जबाबदारी ह्या MoU प्रमाणे तांची आसा. आनी त्या खातीर जी जमीन जाय आनी बाकीचें कितें जाय तें दिवपाची जबाबदारी आमची. आतां हाजे फुडें ह्या एग्रिमेंटा फुडें आमी काम करपाक वयतले आनी आमचे पावर सेक्टर जो आसा तो आमी म्हटला देर वील बी अ रिवोल्युशन इन पावर सेक्टर म्हणून. पयलींचो भाशणांत हांवें म्हटलां की देर वील बी अ रिवोल्युशन म्हणजे जी वीज निर्मिती गोंयांत जायनाशिल्ली ती वीज निर्मिती गोंयांत जातली. प्लस बरी वीज प्रकल्प जे आसा, इंडस्ट्री जे आसा, लोक जे आसा तांकां कशी मेळटली हेंय आमी पळयता. आनी त्या खातीरूच आजचो हो ग्रीन प्रोजेक्ट आमी लोकांक दिवपाचो ठरयला आनी त्या हातूंतल्यान आमचो पांयवट एकदम 800 मेळट खंय जावचें ना. जेवण सुद्दां आमी करता आसतना 500 लोक जर जेवणां आसा जाल्यार आमचे 100 लोकांचेच करचें पडटा. आनी तशें हे इल्लें इल्लें आमी करून 800 मेगावॅट करतले. तांचें तशेंच आसा इल्लें इल्लें करून एट ए टायम इतली जमीन एका जाग्यार मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. सो आमकां जमीन सोदले नंतर कालूच हांवें एक म्हटलां की फेलो शेतां आसा म्हणजे जी शेतां गेलीं 25 वर्सां कोणूच रोयना त्या शेतां विशीं विचार जातलो. जे बांद म्हणून उदक भितर आयलां आनी ती शेतां पाडंग पडल्या ताचे विशीं विचार जातलो. आनी त्या नंतर दोंगरा विशीं जे प्लेन दोंगर आसा तांचे विशीं 40 EV स्टेशन खातीर कितें उलयता? टायम लिमीट एका असो नासता पूण तरी आसतना आमचो टार्गेट आमी दिला 2040 पर्यंत आमकां हें सगळें लोकांचो सहकार जाय पडटलो. टेनंट एसोसिएशन जे आसा आनी बाकीचे त्या सहकार्या शिवाय खंयचेच काम करता. 40 EV स्टेशन गव्हर्नमेंटची डिमांड परत आमकां एक्ट एग्रीकल्चर एक्टांत एड करची आनी ताका येता एसेंब्लीची करता. सरकारची डिमांड किती आहे? आमच्या डिमांड जास्त नाही आहे गोव्याचा. गोवा इज हार्डली 800 मेगावॅट एज ऑन नाही 800 सुद्धा 650 मेगावॅट आणि पीक आवर्सला ते जवळजवळ 700. 40 EV स्टेशनसाठी पण बोलणं 4 EV स्टेशन्स तेही करतात, त्या पावरी करतात आणि बाकीचेही करतात. ही EV स्टेशन केन्ना चालू जातली जेन्ना तुमी गाडयो घेतली आम्ही घेतल्या सर. ना तें हांव कांय म्हणलें अजून तें चालू जावना कारण पोल्युशन पळोवचें पडटलें. रिसायकलिंग ऑफ प्लास्टीक करता आसतना सगळ्यो गोश्टीचो विचार विनिमय केल्या नंतर ताजेर